प्रीतीच्या भावनेन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 3रो इसवोर वड 13-17 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 3:13-17. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तेन्ना जुआन आपणाक बातीस दिवचे खातीर जेजू गालिल्या थावन जॉर्दनांत जुआशी आयलो. पूण म्हाका तुजे कडलो बातीस घेवची गरज आसा आनी तूं म्हजे सोशी येताय. अशें म्हणून जुआव ताका आडायतालो, पूण जेजून ताका असो जबाब दिलो, ते आतां आसो दी. अशें करून जे देवाचे सगळे थारोवणीक येवजणे प्रमाणे करचे आसा ते सगळे आमी पाळटले. तेन्ना जुआव कबूल जालो. जेजू बातीस घेवन उदकांतलो भायर सरून येणा फुडें अचितूच सोर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवून येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गांतान एक ताळो असो गाजलो, हो म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजे दादोसपण. प्रितीच्या भावणीन आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जेजू बातीस घेता. आनी भाव भयणीनो आमी जाणो की देवान जुआन बातिस्ताक विचून काडलेलो लोकांक बातीस दिवपाक जॉर्दनाच्या नदयेन. कित्याक त्या वेळार जेन्ना जुआन बातीस दितालो तो लोकांक तयार करतालो. तो लोकांक म्हणटालो तुमच्या मनाची नोडसणी करात, तुमच्या पातकांचे बोक्सणे देवाक मागात. आनी एके भाशेन तो आख्खे पोरजेक इज्रायली पोरजेक जेजूचे उतर आयकोपाक, जेन्ना जेजू कॉमेस करतलो आसलो ती तयारी करपाक तो तांकां पातीस दितालो. आनी भाव भयणीं आयच्या शिवर्तमान अशें घडटा की जेजू आतां जुआन बातिस्ता कडेन येता आनी जुआन बातिस्ताक म्हणटा तूं म्हजो बातीस, म्हाका बातीस दी. आनी भाव भयणीं आमी आयकलां कशे भाशेन जुआन बातीस म्हणटा तूं म्हाका बातीस दिवं म्हणटा, हांवें तुजे कडसून बातीस घेवंक जाय. आनी खरेपणी जें जुआ म्हणटालो तें सत, कित्याक जेजू फकत पवित्र आत्म्याचो बातीस दिवपाचो आसलो, जुआ बातीस फकत उदकाचो बातीस दिवपाचो आसलो. पूण भाव भयणी न्हू हें सगळी सजमणी आसुनूय जेजू जुआ कडेन वेता आनी बातीस घेता, जुआ ताका बातीस दिता. कित्याक गाय, कित्याक भाव भयणी न्हू जेन्ना जेजू कॉमेस करतलो आसलो तो शिकयतलो आसलो की आमचें तारण जावचे खातीर आमी ताजेर भावार दवरूंक जाय आनी तेजे उपरांत उदकान बातीस घेवंक जाय. म्हणटच बातीजमा वरवीं आमचें तारण जायना, पूण आमी जेन्ना भावार दवरता जेजूचेर आनी त्या उपरांत आमी उदकाचो बातीस घेता, देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता, पवित्र आत्मो आमचे भितर येता आनी आमकां आतां आमची कूड आतां देवाचें मंदीर जाता. तर भाव भयणीन जेजून कित्याक गाय जुआ बातीसला कडसून बातीस घेतलो, ताका गरज नासली, ताणें कांय पातो करूंक नासलें, तो पातका बिनय ह्या संवसारांत जल्मल्लो. पूण भाव भयणीन आमकां सगळ्यांक शिकोवपाक कशे भाशेन आमी ताजेर बावार दवरूंक जाय, ताजे उतराचेर बावार दवरूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ताजेर उतराचेर बावार दवरता ताणें कितें आमचे पासून खुर्सार केलां ताजेर बावार दवरता. देव आतां जेजूचो आत्मो आनी आमचो आत्मो एक करता, म्हणजे आमी एक नवी रोसना जाता. आनी आतां जेन्ना आमी नितोड जाल्या आमचो आत्मो जेजू सारको जाला, जो भाशेन जेजून आतां पवित्र आत्म्याचो स्नान घेतलें आनी पवित्र आत्मो ताजेर येयलो, तेच भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेजू सत मानता आमी ताजेर भावार दवरता, ताणें आमचे पासून खुर्सार कितें केलें ताजेर आमी भावार दवरता. आतां आमचो आत्मो जेजू सारको जावन आतां देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता आनी आमची कूड एक पवित्र आत्म्याचें मंदीर जाता. आनी त्या उपरांत भाव भयणीनो आमच्यान देवा बरोबर संबंद धरूंक जाता, देवा कडेन आमच्यान उलोवंक जाता, सुर्गींचो बाप आमचे कडेन उलयता,
फकत पवित आत्म्याच्या आदारान. आणि पवित आत्मा आमच्या भीतर ना झाल्यार आमच्यान केन्नाच देवा बरोबर संबंध धरूंक जायना, आमच्यान केन्नाच एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक जायना, आमच्यान केन्नाच देवाच्या उतर आमकां सजमणी मेळची ना. कित्याक फकत पवित आत्म्या उदेशी, फकत पवित आत्म्याच्या आदारान आमच्यान देवा बरोबर संबंध धरूंक जाता. कित्याक पवित आत्मो जावन आसा आमकां एक गुरुजी कहो, तो आमकां शिकयता, तो देवाचें उतर आमकां सोंपें करता, तो आमकां त्या उतराची सजमणी दिता. तर भाव भयणीनो, जेन्ना जेजून बातीस घेतलो तेन्ना पवित आत्मो ताजेर देंवलो, देंवलो पारव्याच्या रुपान. सर्गींचो आवाज, सर्गींच्या बाबाचो आवाज आयलो, हो म्हज्या म्हजो आपुरबाईचो पूत, ताजेर आसा म्हजें दादोसपण. तो आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूचे भावार धरता, जेजूक आमचो समी दिवं आनी आमी सरवंडार मानता, आमचो आत्मो जेजू सारको जाता, तेजे उपरांत कितें जाता? आतां देव आपलो पवित आत्मो आमकां दिता, आनी पवित आत्म्या उदेशी सर्गींचो बाप आमकां आतां आपले पूत आनी धुव म्हूण मानता. तर भाव भयणीनो, ज्या भाशेन देव सर्गीच्या बापान जेजूक आपलो आपुरबायचो पूत म्हणलो, कांयच करूंक नासलें, पूण तो जाणो आसलो की जेजू ताजें उतर पाळटलो म्हणून. तेच भाशेन भाव भयणीनो, जेन्ना आमी एक नवी रचना जाता, आमी जेजूचे भावार दवरता, देव आमकां आपलो पवित आत्मो दिता, पवित आत्म्या उदेशी देवान आतां आमकां आपली आपली भुरगीं म्हणूंक जाता. आमी आतां देवाची भुरगीं जाता, देव आमचो बाप जाता, आनी आतां आमच्यान एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता, एक भावार्थीचें जिवीत जिवंक जाता. तर आयज भाव भयणीनो, ह्या दिसा आयच्या दिसा जेन्ना आमी ह्यो ह्यो ही परब करता जेजूच्या बातिस्माची, आमी खेरीत भाशेन आमी जेजूचेर भावार्थ दवरपाक, पवित आत्म्या मदेशी देवा बरोबर संबंद दवरपाक, ताजो मोग आपणावपाक, आनी हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. देवाचे उतरान आमी जितली रिगून रावता, देवाचें उतर जितलें आमी पाळटा, तें सजमणी घेवन तितली आमी जें जेजून घडलां तें आमकां फावो जाता, आनी एक आमी जैतिवन जिवीत जेवंक पावता. ही सुरवात करपाक आयज सावन आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया. तुमच्यान तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित आत्म्याचो एक कोट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.